राम रथ हाचे सिग्निफिकन्स म्हणजे हो स्वामी महाराजान 2-1 महिन्या पयलीं बद्रीनाथाक चालू केल्लो. बद्रीनाथाक ताजी म्हणजे चालू जाल्लें आनी बद्रीनाथाक एक सिग्निफिकन्स आसा, कारण गोकर्ण पर्तगाई जिवोत्तम मठाचे पयले स्वामी नारायण तीर्थ स्वामी जे आसा तांकां दिक्षा बद्रीनाथाक दिल्ली आनी थंय बी फलीमर मठ स्वाम्यान तेन्ना दिक्षा दिल्ली. आनी ते फलीमर मठ स्वामी फाल्यां तांचें आगमन जाता, तांचें आनी तांच्या शिश्यांचें, जे तांचेंय नांव योगायोगान विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज आसा. हे दोगूय स्वामी येता फाल्यां, म्हणजे जेन्ना आमचे कार्यक्रमाचो सुरवात जाता तेन्ना ते येता. आनी हे 10 दिसाची संदी घेवन म्हणजे फाल्यां पर्यंत 7 डिसेंबर थंय काही सांस्कृतीक कार्यक्रम जातले, म्हणजे वेदीक आनी हे जातले, धार्मीक कार्यक्रम जातले आनी सामाजिकूय कार्यक्रम जातले, म्हणजे हेल्थ कॅम्पां सारकिले. आता विशेष कार्यक्रम म्हणल्यार 28 तारखेक 77 फूट ब्रॉन्झाचो राम मर्यादा पुरुषोत्तम राम देवाची स्टॅच्यू, जे आमचे भौमानादीक प्रधानमंत्री आसा बाब नरेंद्र मोदीजी तांच्यांनी कन्फर्म केल्ले आसा. ते 28 तारखेक येतात. जवळजवळ 3:45 ते पर्तगाई पावतले. जो रामाचो स्टॅच्यू आसा थंय तांचे लोकार्पण करतले, उक्तावण करतले आनी मागीर ते सगळे देवदर्शन घेवन मागीर सभा कार्यक्रम जातलो. सभा कार्यक्रम जातकीर ते परते दिल्लीक वचपाक प्रयाण करतले.